पास्टोर एकठांय जाल्या आनी कित्याक काय भाग्योन लॉरेन्साचे परबे आनी हे परबेच्या निमतान आमी ओल्तापुरीत विश्वय वेचून काडला. भाग्योन लॉरेन्स आमच्या बोरमासाचो फुलेर आनी भाग्योन लॉरेन्स आमकां कसो बोरमासाचो फुलेर जालो हे आयच्या प्रवचनात आमी आयकुया. मोगाच्या भाव भयणीनो एक सोत्रीक तें तुमी जरूर पळयलां आसतलें आनी हें विल गिब्सन हाणें काडलेलें. ताचें नांव जरी तुमी आयकोंक नासतलें पूण ताणें जें चौत्रीक काडलां जी मुवी ताणें काडल्या म्हाका दिसता तुमी ल्हानपणांत जावन आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांनी आयकलें आसतलें पळयलां आसतलें. आनी तें कितें काय द पॅशन ऑफ क्रायस्ट हें चौत्रीक तुमी पळयलां पळोवंक ना जायत्या जाणांनी पळयलां आनी कित्याक सांगता काय ह्या मनशान जेन्ना हें चौत्रीक काडपाचें मनांत येवचिलें तेन्ना आपल्या इश्टांक सांगलें तेन्ना आपल्या लागशिल्ल्यांक सांगलें तेन्ना ती म्हणूंक लागली बाबा तूं हें पिक्चर काडी नाका हें चौत्रीक तूं काडी नाका हें चौत्रीक काडल्यार जायतो संवसार तुजेर वायट उलयतलो यू वील फेस लॉट ऑफ क्रिटिसिजम आनी अशें ताच्या जिवितांत एके भाशेन दूख कशें आयलें कित्याक आपलीच लागशिल्ली आपलेच इश्ट ताका सपोर्ट करिना तरी हो विल गिब्सन भाव कितें करता काय जेजूची जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुमच्या पेंटाक बांदतात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात आपलो दोनी लग्ना उत्सवात हांव परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावात तसल्या मनशा परी तुमी जायात दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकोर भागी खरेंच तुमकां सांगता तो आपल्या पेंटाक बांदतलो तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपणाक तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. भावार्थाक लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक बरीक मानवली. भावार्थाक लागून अब्राहाम जायच कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या देशांत वचून देवाच्या उतराक हातो जालो आनी खंय वता ते नबरो जावनय तो वाटेक लागलो. भाशेच्या देशांत परतो वचो तो भावार्थान झेरलो. देवाची तीच पासावणी घेतल्या इसाका आनी जाकोबा बरोबर तो मनी रावलो कारण तो देवाची येवजिल्ल्या आनी देवानूच बुन्याद घालून बांदलेल्या शाराक पावतालो. हे पोरी आपले कसल्या सोपुताचेर विस्वास दवरलो ते जाण जावन तांकां धीर आनी संतोष मेळूंक जाय आसलो. प्रमाणीक मनशाचें कारण आनी दुस्मानाचें निसर्तोण जातलें म्हूण तुजी वर्सां रावताली कित्याक ज्या कर्तृत्वान आमच्या दुस्मानाक तुवें खास लायली त्याच कर्तृत्वान आमकां तुजेशी आपणली आनी मोहिमेवण केली. सुखान अशें दुखान भोग भागीदार जावच्याक प्रमाणीक मनशाच्या भुरग्यांनी दुखीत येवन वेगळिलो. भाग्यवान लॉरेन्स दुर्बळ्यांचे सेवेत विश्वासी रावून
आनी रोगसाक्षाचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावूंक पावलो. ताच्या मोगासारको दुबड्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सोरपतवेदार देव आमची कामरूत करूं आनी आमची पातकां
सेंट लॉरेन्स आमचे ट्रेडिशनल फेस्ट 450 इयर्स हो इतिहास ह्या इगर्जेचो आणि आयज गोंयचे सगळे रापणकार फिशरमॅन सगळे ट्रॉलर ओनर हिंगासर आयज फेस्ताक दिसा घेता आशीर्वाद घेता सेंट लॉरेन्साचो दर्यान वयचे पयलीं आख्खे वरोस बरें जावचें बरें नुस्तें मेवचें आनी तांकां राखण करची म्हणून जेन्ना तेंचे कामदार आनी ते दर्यार वयता तेंची राखण जावची म्हणून आयज सेंट लॉरेन्स ह्या इगर्जेन येवन मागतात ते आय वॉन्ट टू विश पीपल ऑफ गोवा people of Shingerim very happy feast of Saint Lawrence. May Saint Lawrence bless everyone, each and everyone, and across all the faiths in the state of Goa and all over the world. The feast of Saint Lawrence. I wish all the parishioners here of Sikeri and all everyone from Goa a very happy feast of Saint Lawrence. May Saint Lawrence continue to bless each one of us. And special blessings to all our fishermen who have already started their fishing season. God bless.